म्हाका सगळ्या लोकांक खबर आसा. आयज जर तेंच्यांनी हांगासर हो गांव हे सोडलो, विशय सोडलो जाल्यार परत हो गांव तेंच्या हातान उरचो ना, गांव परकियांच्या हातान वयतलो हे तांकां कळोन चुकलां. तेका विरोध करपा खातीर जे कितें चल्ला हो सत्यानाश चल्ला हेका एक आपलो विरोध दर्शोवपा खातीर धरणां आंदोलन कालच्यान सुरू केलां. अशेंच चालू उरतलें. काही दिवसांनी हेजी तीव्रता जी आसा पळय ती वाडत वयतली. अजुनूय हे लोक आमी सगळे जाण मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट करता की अजून तूं स्टेप्स इनिशिएट कर. जसो तुवें साखळेन डिसिजन घेतलें तशें तूं कारापुरान घे आनी हो गांव वाचय. माझे नाव विशाल वळवयकर. हांव कुमारजुव्यां ब्लॉक काँग्रेस ब्लॉक प्रेसिडेंट. आयज हांव सपोर्ट करपाक आयला आमच्या काराकोरच्या भयणी आनी भावांक, आमचे अजय बाब आनी तेजे वांगडी जे ह्या लड्याक जे ओपोज करता तांकां सगळ्यांक आमी सपोर्ट करपाक आयल्या. एक सांगूंक सोदता, हांव केन्नाच 5 मिनटां बगर ह्या असो बसना, पूण आयज खंयची शक्ती म्हाका लागली की 1 वरा वयर म्हाका बसता. ही शक्ती म्हाका हांगा हाडून परती जो पर्यंत हेंची लढो आसा तो पर्यंत बसोवपाक म्हाका देवी कडेन मागता. म्हाका बरें दिसलें भरपूर हांगा बसोन, कित्याक पांय सुद्दां म्हाका कांयच दुखोवना आनी हें करना. एक शक्ती आमचे निर्माण जाता. हांव उलो करता म्हाजे असले यंग भुरगे गोंयचे कोण्याक सगळे येयात आमच्या भयणीक आनी हांकां काराकोरक सपोर्ट करा.